अशी एकूच पोस्ट करता असे तेका बेजान मातशे पोंचे पयली गाडया अशें प्लीज आणि हांव मागीर एकाकडे इतर बंद करते बंद करने के लिए पत्थर चलो कितें आलो ते अच्छा म्हणजे पाईप जो असा त्याच्या लेवलाचेर हल्लो होऊ शकता ही आमची उदकाची पाईपलाईन ही उदकाची पाईपलाईन आमची फाल्यां ब्रिज मोडलो जाल्यार आमकां उदक ना टँकर बी येऊ शकना टँकरूय येवं शकना बाय बी ना आता पयलींची बायक बाय ना आता हांगर कशें ओपन जाला ते लिफ्ट करपाचे जुनू ना ते बाय हे टच जाल्ले ह्या पाईप वयर वयर म्हणजे जवळ इतके एक माझ्या दिसपान एक 20 सेंटीमीटर तरी 20 सेंटीमीटर वयर येयला ते इतके गेप येयलो हो स्लॅब पळय हांगर आसलो न्हू हो स्लॅब कंप्लीट बसला सकल बसला 3-4 इंच वयर येयला आणि हे सगळे तसे हांगर जाला थंय तशें जाला मुखारूय तशेंच जाला हांगर तुमी पळोवंक शकता जेन्ना स्लॅब आमकां सुटलेलो आहा कळ्ळें already. ही परिस्थिती जाली आमी इमिजिएटली कितें केलें 4 व्हिलरची पळय आमच्या बेगीन बेगीन भुरग्यांक आमी काडपाक लायली कित्याक बेश्टी रिक्स नाका म्हणून इवन आतां 2 व्हिलर सुद्दां व्हरपाक हांगा रिक्स रिस्क ती त्या वाटेन सगळ्यो गाडी असल्यो त्या आता तुम्ही ह्या वाटेन हाडले इन्फॉर्म केला हांवें पयलीं 5 मेंबर आसा सगळे भायर आयले. मेंबरान इनिशिएटीव घेवन सगळ्यांक सांगलें आनी गाडी आमी भायर काडली तश्यो आनी तेणीन मातशें भर घेतली गोरेशान आनी आमी बेगीन बेगीन गाडी सगळ्यांच्यो भायर काडल्यो मदीं कोणाच्या स्टक नाका न्हू बायचे समज एक कोसा जाल्यार ती गाडी थंय उरली न्हू म्हणजे एक सायडीन लेन जालो लेन एक सायडीन क्रॉस चाललो आहा तो तेका लागून म्हाजी एकूच एक आमदारा कडेन आमच्या मागणी आहा की जाता तितके बेगीन मातशें आमचे ब्रिजाचे एक मनार घेवपाचें आनी सरपंच आनी पंच मेंबराकूय सांगता की मातशें तुमी एक भर घाला आमदाराचे आनी हे मातशें आमची करून मातशें दिया ते सारकी काळाची गरज आहा आमची ती आनी फुडल्या भुरग्यांची हे आहा शैलेश अगरवाडीकर सनीश कितें जाला हांव हांगर रावता तर हांगर आमचो आतां ब्रिज सकाळीं आयज आमी पळयलो तो ब्रिज एक तरेन क्रॅक गेल्लो आहा सगळो मिन्स पडपाक आतां आनीक 2 वरांनी सुद्दां पडों शकता इतको डेंजरस जाल्लो आहा आनी आमी सुद्दां रावल्या पळय रिस्कान रावल्ले आहा पूण गव्हर्मेंटाक कळना आमी कितके हेतून आहा ते आनी हो एकूच गांव ह्या गांवाक आतां एकूच वाट आहा ही वयपाक स्पेशली भुरगीं स्कॉलाची भुरगीं धाकटी बाबडी भुरगीं आहा प्रायमरी स्कुलाची भुरगीं आहा पळय ती हांगर त्या सायडीन स्कूल आहा सगळी कॉलेज सगळें त्या सायडीन आहा बस सुद्दां कितेंच सोर्स ना भितून आमकां एक शॉप ना फाल्यां हो ब्रिज पडलो जाल्यार आमकां कांयच हें ना भायर वचूंक शकना सध्या ब्रिजाचें कंडिशन कशें आहा ब्रिजाचें कंडिशन म्हटल्यार आतांय पडों शकता की फाल्यांय पडों शकता केन्नाय पडों शकता सारकें इतकें डेंजरस जाल्लो हा ब्रिज गॅरंटी ना गॅरंटी ना केन्ना बांदलो ब्रिज तो हो ब्रिज 1986 1986 बांदलो म्हणजे ऑलमोस्ट 37-38 वर्सां जाली आणि ह्या 38 वर्सान त्याची मेंटेनन्स वगैरे पाणी मेंटेनन्स म्हणजे फक्त हेचो पेंटींग जाल्लो आहा आनी दुसरें म्हटल्यार एक मातशें वेल्डिंग करता वयता जालो ब्रिज तुमचो ओके आहा आनी जेन्ना आमकां एक तुमकां खबर आसतली 2019 आमच्या हांगा उदक भरलेलें ते सगळ्या लोकांक आमकां भायर रावचें पडलें आनी त्या टायमार गव्हर्मेंटान सांगलें आमकां हो ब्रिज तुमकां एक हें करून दिता म्हणून पूण आजून तरी सांगना आनी वयर तिलारीचें उदक सोडीत आमकां सोमतें आमच्या घरांनी उदक येता आनी हो ब्रिज फाल्यां मोडलो आनी जर पावसान जावना हो रेडी जाल्यार आमच्या घरांनी उदक येता आनी त्या टायमार आमकां एक अक्षरशा अशें जातलें की भायर सरपाक गावचें ना स्पिडीन उदक आसता पळोवंक शकता कितके हे स्पेस जाल्ली आहा ते हे पायप हे तेकलेले आहा अशे पायप आसले ते आतां पायप कितके उंच जाला ते पळय आणि सकयल्यान कंडिशन कशें आहा सकयल्यान तुमीच आतां वचोन मुद्दाम पळया तुमकांच कळटलें एक प्लेट ना भितून ती पडलेली आहा प्लेट खंयच्या हितून पडल्या खबर ना
दुसरो सोर्स आनी कितें आहा तुमकां प्रोविजन केल्लें आहा की जर फाल्यां सकाळी हो ब्रिज ना जाल्यार आनी दुसरी वाट अशें कितें? कांयच वाट ना काय ना आणि आता जी कोण मेन सारकें कोण लग्न जाल्ले आहा पळय आतांची बायलां तांकां खबर सुद्दां ना बाबड्याक व्हडयेन कसो पांय घालपाचो तो, कित्याक हांगरसून त्या सायडीक क्रॉस करतले जाल्यार व्हडयेन वयचें पडलें आनी कितके खोल आसा. ऑलमोस्ट ह्या सायडीक 35 घर्स आहा हांगा आनी देट 178 मेरेन आहा. ओके सदांच बिजी आसता हो हय ब्रिज? रस्तो म्हटल्यार कितें भुरगीं येता वयता स्कॉलाचे, परत आमकां 2 व्हिलर जाय पडटा. 4 व्हिलर तर आमी आतां भायर दवरले हाडून, सगळ्यो 4 व्हिलर भायर दवरलेल्यो आमी आतां, कित्याक हो पूल पडो शकता म्हणून. आनी आतां जर भितून कोण बरो ना जालो कितें जालो तांकां हॉस्पिटलान व्हरतले, आमकां थंय हॉस्पिटल ना काय ना एका कशें हाडपाचें तें आमकां आतां हें जालें प्रॉब्लेम. हो विशय केन्ना तरी मांडलो तुमी? आतां इतलीं वर्सां हो आतां आमी आतां ब्रिजाचें अंतर जर पळयत जाल्यार 1 ते 1.25 मिटराचें दिसना येता, वयल्यान जो लोखणाचो आसा. अशें कितें कॉन्क्रीट ब्रिज बरो बांदचो अशें केन्ना प्रोविजन मांडलेलें सरकारान? तरुण भारताचेर कितकेच फावटी हो लेख येयल्लो आहा आमच्या चुयाचो, पूण आजून तरी एकदांय पाडलें उदक येयल्लें तेन्ना सुद्दां लोकांनी भायर रावन मिडिया भायर येवन हें केल्लें, कवरेज केल्ली, कित्याक उदक तेन्ना दिसतालें सारकें तेंकलेलें ना. कित्याक PWDचो ते दिसात कितें तरी रिपोर्ट येयला, जे आतां पंचायत सरपंचान बी तुमकां सांगलें सगलें. मिनिस्टर कितें म्हणटा तुमचो? मिनिस्टर्स कांयच म्हणिना, तो म्हणटा कशें कितें हें करपाक जाय. आमदारा मेरेन मांडलो? हय मांडला. आमदार कितें म्हणटा? आमदार म्हणटा करया. हेजे मातसो आवडलें येस सांगा पळय. मिनिस्टर म्हणटा म्हणजे कितें मिनिस्टराक हितून हें ना, तेणी बऱ्यांतले बरे पैकी डेव्हलपमेंट केलें जाल्यार आख्खें फूल प्रूफ आहे का. आमचे तुमकां खबर आसतलें पेवर्स जाले, पेवर्सान तेणी बऱ्यांतले बरें काम करून आमचे पंच मेंबर सरपंचाक घेवन रिटर्निंग वॉलाचें काम स्टार्ट जाल्लें. 4 दीस जाल्ले काम जालें, इनोग्रेशन सावंत येवपा जाल्लो इनोग्रेशनाक. तेज्या पयलीं ते भुरगे हाडटाले पळय सावंत, तेन्ना एकरेक जालें म्हणून हो सगळो बोवाळ जाल्लो. तेन्ना कित्याक आमचे गांवचेच लोक जे थोडे आहा तेंची नांवां घेयना, पूण जे डेव्हलप खंय तरी आडयता ते आडोवंक जायना. आतां फॉर एक्झाम्पल आतां हो आमचो ब्रिज केलो, आमी कितें करतले, आमकां एकूच वाट आहा तार वाट आहा ती, आनी तीच तार वाट आमच्या हांगा भाटकारची आहा ती आडयता. फुडें तुमी वचून पळय पेवर्स आमी सगळे घातल्या, फुडें पेवर्स आमकां घालपाक दिवना. कित्याक म्हणून हांव नको कसली जे पळय हांगा आडयता ते हांगा रावत ना, आमकां हांगा रावंक जाय. आमची बायल भुरगीं हांगा राव. फाल्यां सकाळीं आतां हो ब्रिज पडला, म्हाका एक सांग, फाल्यां आमची बायल भुरगीं हांगा पडली, आमी कोणाक वगीर रावतले, हाडून मारता आनी मागीर ते कितें जातलें, ते लिमिटा भायर वयतले आनी मागीर ते व्हडले केस्तांव पडटले. हांगा जागे आडयता, फुडें पेवर्स आडयता, कितें चल्लां कितें हांगा रे. ल्हानसो गांव आमचो, कसले तुमी कितें घेवन वयतले न्हू वय. आतां ह्या संवसारांत आतां आसलेलो मनीस जाताना. फाल्यां आमची चेडवाची हे एग्जाम हांगा, मागीर आमकां जीव मुठीत घेवन ताका वचूंक जाय. पूल केन्नाय कोसळूंक शकता. तेन्ना म्हाजी एकूच मागणी आहा आमदाराक, हांव काय म्हणना, आमदारान बऱ्यांतलें बरें काम केलां आनी आमचो सरपंच परेश गांवस आनी विश्वाजा हळदणकर पंच मेंबर तेंच्यांनी काम बऱ्यांतलें बरें केलां. कित्याक केलां तें केलां. फक्त आमदारा कडेन म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आहा, एज अ नागरीक म्हणून आयलो की बाबा येता त्या गणेश चतुर्थी पयलीं जाता तशें इतके बेगीन, हांव तुका टायमींग तुका म्हणिना, पूण हांगा लो आतां जीव मुठीत घेवन वयता, पूण एक जाता तो बेगीन मातसो एक ब्रिज करपाक खूब उपकार जातले. हांव तुज्या लोकां कडेन तुजे एकूच एक विनंती करता की आमचो ब्रिज करचो आनी जी काळाची गरज आहा, जी फुडें जे अपघात फुडें जावं नाका तेच्या पयलीं समज तुमकां दिसता की बाबा खरेंच हांगा एक ब्रिज करया, तेन्ना हांव इतकेंच मागता की एक ब्रिज करचो. कित्याक आतां तुमी व्हडले व्हडले हे करता उदरगत हे ते करा तुमी, बरी गजाल ती, आनी खरेंच BJP बरी काम करता. तेन्ना आमचो मांडोळाचो इल्लो गांव आहा 200 लोकांचो, तो एक आमकां एक ब्रिज परत दिवचो अशें हांव एक सांगता म्हाजें शब्द. मॅडम नाव सांगा तुमचें. मॅडम आमी पळयलं की ह्या ब्रिजाचेर आतां एक म्हणजे सारकें डेंजरस सिट्युएशन सद्या जाल्लें आसा. तुमी गांवचे नागरीक, गांवचो लोक सगळो हांगासर जमला, कितें सांगूंक सोदता ह्या ब्रिजा खातीर? आम्ही आता सकाळच्यान आमकां कळ्ळें जेन्ना क्रॅक केला, हो डेंजरस जालो तर सकाळच्यान आतां हांगाच आमी रांदूंक सुद्दां ना घरा कडेन, उदक हांगाच आसा कळ्ळें. तर फाल्यांच्या भुरग्यांची सगळ्यांची एग्जामी स्टार्ट आहा. सपोज आयच्या राती भितर हो पूल गेलो नाल्यार फाल्यां तेंच्यानी कशें वचपाचें. म्हणजे हो बीच सारको इतलो डेंजरस आसा की पूण आतां वचपाक सुद्दां आमी रावल्या सुद्दां रिस्क घेवन उबी रावल्या. वय केन्ना- आमकां डेंजर जावन गेला न्हू, केन्ना म्हणू शकता? केन्ना म्हणूं शकता. आनी आतां पयलीं आमकां तार आहली, तारीन बोटीन आमी क्रॉस करतालीं, पूण आतांच्या भुरग्यांक ते आयडिया ना बोडयेन बसपाचें, कोणाक ना, ताच्या बायलांक ना भुरग्यांक ना, पूण फुडें वयतलीं कशें आमी. एमर्जन्सी तुमकां फेरीबोटीची बीन अशें? फेरीबोटीची कांय ना, प्लस आमचे नळाचे पायप मेन लायन हांगा आसा, ते पूल बीच गेलो नाल्यार आमकां उदक बी ना. ओके. मेन लायन पायप हांगा आसा, म्हणजे ब्रिजा तेकोनूच ब्रिजा वयल्यानच गेल्या? तेच्या वयल्यान पायप लायन गेल्या. फाल्यां सकाळीं ब्रीज मोडलो नाल्यार उदक सुद्दां ना आमकां, उदक ना, एक शॉप ना, कसलीच फेसिलिटी आमच्या हितून ना. आमकां सगळी फेसिलिटी पलतडी येवन घेवची पडटा. म्हणजे तुम्ही रावता त्या ह्या सायडीक तुमकां फेसिलिटी अशी कांयच ना? कसलीच ना. बारीक बारीक इमर्जन्सी कोणाक आतां समज रातचें कितें जालो, शीक पडलो नाल्यार वयतली कशी आमी?
यात वच ब्रिजाचो वापर वच जाता ब्रिज येवपाक वचपाक सगळे कामां वच ब्रिज सगळं राशन 108 येऊ शकना 108 येना 108 येना पुलाकडे येवचं पडटा कोण सीख बीन पडलं तुमच्या घरांनी फॅमिली मेंबर कशा तरी मॅनेज करता टू व्हिलरान व्हरतले पण आता ते गाडी बंद केल्यो न्हू पयलीं आतां फुडें कितें जाता फाल्यां सपोज शीक जालें पण आतां शीक जाल्यार वयतले कशें न्यू बीच रिपेरींग नाका रिपेरींग नाका सगळे हेचे वयल्यान जाता रिपेरींग माझें नांव राजेंद्र हळदणकर. कितें सद्या परिस्थिती कशी आहा तुमच्या परिस्थिती हांगासर जालें की आमकां जेन्ना कळ्ळें न्हू सकाळ फुडें ब्रीज मातसो क्रॅक गेला म्हणून की आमी जेवण काय ना आमी डायरेक्ट हांगासर येयले पळोवपाक सामकें भिरांत दिसली कित्याक की 4 व्हिलरी बी जावं 2 व्हिलरी आसा न्हू चालूच आसता रहदारी समज कोण हांगर गेलो कितें केलें फुकटचो कंटाळो न्हू तो म्हणून चडशे आमी सगळे हांगूच आसले थोडे अशें की अशें जाल्लें आसा की ती क्रॅक गेला ताका पयशे न्हू तितको भंय दिसता कितें तुमी केन्नाय वचूं शकता असो प्रश्न आसा हो बरें दुसरी आमकां आतां सोर्स कांयच ना म्हणजे कितें आमकां आयलंड आसल्या कारणान होच आमकां एक ब्रीज आसा आनी जी कितें आमची तार आसली ती तार थंय आसली त्या वटेन ती आतां सुद्दां ती सुद्दां डेंजर जावन पडल्या ती बंद आसा बंद आसा म्हणजे त्या वटेन कोण ब्रीज जालो न्हू त्या वटेन कोणूच वचना आतां आता हो खंयसून आता मोडोंक पावलो पळय कंडिशन हे खंयसून मदल्यान काय सायडीच्यान मोडोंक पावला बसूनच गेला तो मिडल मिडला गेला ते मिडला गेला सारकें क्रॅक गेलो क्रॅक गेला आणि चलून पण असून गेला तुम्ही अशें जाल्लें न्हू सांगपाचें म्हणजे कितें आमदार आमचो आमदारान जायते कितें उदार केलें आमदारान केलें निखण बाबान सगळें हें केलें जी की आमचे रिटर्न वॉल म्हणू नाका पेवर्स म्हणू नाका सादारण हेचो मेंटेनन्स सुद्दां करतालो पूण कितें आतां पणसून तें मातशें हें केलें न्हू तें क्रॅक केलें. कल मेलें क्रॅक केलें पडलें तें न्हू पूण अच्छा. तेची ट्राय चालू आसली तेची ना की ना आता तुमची मागणी डिमांड सध्या कितें कितें आतां नवो पूल आमकां जावचो न्यू पूल हय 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 न्यू ब्रीज आमकां जावचो कितें टेम्पर केला ह्या ब्रिजाचो टेम्पर केला कितें 37 डेट्स जाले म्हणटकूच टेम्पर केलो न्हू टेम्पर केलो हय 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 कांय ना तें आता आमकां एक सगळ्या मातसो आमकां दाखयतात खंयसून हय कितें हय जाला तें दाखयता सगळें. हय सगळ्यांची प्लेयरांची आता मागणी एकूच आहे की आमकां एक ब्रिज मेळचो एक काळाची गरज म्हणटा तशी जाल्यार आमच्या बाबरी पळोवंक शकता तुमी क्रॅक पळय वायट जाला क्रॅक जावला सगळो सायडीन ते म्हाका सांगा आयज तुमी हांगासर जे सगळे जमल्यात पळय हे आमचो फूट ब्रिज जो आसा ताका 38 इयर्स जाली आतां फूट ब्रिज फक्त ओन्ली फॉर वॉकिंग आसलो तेन्ना आयज सकाळीं आमचे नजरेक अशें येयलें की तो मातसो खेचला म्हणून तो आमी सोमतेच मागीर ती गाडयो आसा पळय त्यो बंद करपाक लायल्यो आनी त्वरीत आमी MLAकूय सांगलें अशें अशें घडलां म्हणून तेन्ना तिणें सांगलें बेगेंतले बेगीन आमी कितें तेजेर पावल घेवया आनी हें करया आनी आपूण फाल्यां PWD सगळ्यांक धाडटा म्हणून सांगपा लागलो इन्स्पेक्शनाक आनी कितें आहा तें सोमतेच बेगींतले बेगीन करया म्हणजे हो ब्रिज आता 8 इयर्स जाली 38 इयर्स जाली आणि तेन्नाच्यान कितें मेंटेनन्स बीन आसलें ह्या ब्रिजाचें मेंटेनन्स पयलीं आसलें मागीर मदीं 10 वर्सां करूंक नासलें मागीर गेल्या आतां 5 इयर्स जाले हांवें ते मेंटेनन्स केलें म्हणजे पेंटींग आनी रिपेरूय घेतलेले आनी आतां 3 मंथ्स बिफोर एनजीटी टेस्टूय तेजो जाल्लो आसा म्हणजे इन 38 इयर्स एक दोनदा पयलीं जाताले एवरी इयर जाताले मदीं 10 इयर्स मातशें ब्रेक पडलो ओके आणि आता बिझी आसता सारको तो रोड हो बिजी आसता ती सायडीन आमचे 35 अरावंड घरां आसा सो लोक येता वयता ह्याच ब्रिजान एकूच वॉट आसा आमकां भितर सरपाक भायर सरपाक आमचो आयलंड आसा जो आयलंड आसा आणि तशें म्हाका सारकें हें ना कितें हें आसा पळय तें पण इट इज फूट ब्रिज इतलेंच म्हाका खबर आसा फूट म्हणजे फक्त एक चलोन वचपाक लायट लोक व्हेहिकल लायट व्हेहिकल्स व्हरतात लोक पूण आता ह्या ब्रिजाचेर कशा तरेन वापर जाता कशें म्हणजे येवं वचपाक लोकांक म्हणजे चलोन वयता 2 व्हिलरी 4 व्हिलरी वयता 2 व्हिलर 4 व्हिलर मातशें आतां गरज आसता कोण सीक जालो आनी कितें जालो जायत न्हू हां म्हणून आमची आतां एकूच मागणी हो आमकां न्यू ब्रिज जावचो आनी एटलीस्ट व्हेहिकल ब्रिज जाय आमकां फूट ब्रिज आमकां आनी नाका म्हणून इतलेच मागणी आसा आमकां गोवोरमेंटाक आता कितें इशू कितें आहा मेन कंडिशन कशें आहा ब्रिजाचें कंडिशन आतां मातशें डेंजरस आहा कित्याक तो मातसो आतां खेचलेलो आसा पयलींच मातसो तो वीक जाला तो आमचो ब्रिज तो आतां मातसो खेचला एक तेचे हें आसा पळय ते मातशें खेचलेले आसा आनी मातसो क्रॅक पडला तेका क्रॅक पडला इट मातसो डेंजरस जाल्लो आसा सरपंच बाबा आयज तुमी सगळे जमल्या लोकूय जमला ब्रिजा कडेन ब्रिजाचे मेन कंडिशन सद्या कशें आसा तुमची मागणी म्हणजे कितें इशू कितें आहा मेन सारको अशें म्हणजे कितें आयज जे हे गांवच्या ते ग्रामस्थ जुंया वयले जेन्ना भोंवंक लागले तांकां नोटीस केलें तेंच्यांनी की सर्टन जाग्याचेर तो ब्रीज खंय तरी थांबलेलो आसा एक लेवल ना तो खंय तरी एक हें जाल्लेलो आहा आनी ऑलमोस्ट ताका आतां 38 इयर्स जाल्लेली आहा ब्रिजाक
सो तेचे एज पर हेणी आतां आमच्या मेंबरान सांगलें की 10 वर्सां मदीं तेचो येता फाटीं 3 म्हयन्या पयलीं तेचो एनडीटी टेस्ट जाल्लो आनी गांवच्या लोकांनी आमकां एक मेमोरंडम दिल्लें सायनी मारून सगळ्या लोकांनी की आमकां हो वेहिक्युलर ब्रीज जावं कितें आसता तांकां कितें कन्स्ट्रक्शन तेंची घरांय ओल्डा जे रेनोवेट बीन करूंक वयता तेन्ना तांकां खूब प्रॉब्लम फेस जाता तांकां मटेरियल हांगा सायडीक दवरचें पडटा आनी मागीर रिक्षान जावं कितें तरी ते तेंच्या घरा कडेन थंय अनलोड करचें पडटा हांगा लोड म्हणजे तांकां खूब हें फेस करचें पडटा डिफिकल्टीज इन एका कन्स्ट्रक्शना टायमार आनी आतां आयज तेंच्यांनी सडनली तांकां चलतना ते येता वयता वेहिक्युलर ब्रीज बिजी आसता येता वयता तेंच्यांनी अशें ग्रामस्थान नोटीस केलें की तो ब्रीज खंय तरी दामलेलो आहा खंय तरी तो आतां एका मुमेंटाक हें ना सेफ ना सो तेंच्यांनी इमिजिएटली वॉर्ड मेंबराक हें केलां आनी तेणी मागीर म्हाका कॉल करून आतां मातशें नोटीस पळया म्हणून सांगलां आनी आमच्या आतां एका एमएलएक आमी तेंच्यांनी मेमोरेंडम दिल्लो आमकां जो पंचायतीन तो आमी रेजोल्युशन घेवन ऑलरेडी ग्रामसभेन रेजोल्युशन घेवन ते आमी ऑलरेडी एमएलएक सीसी केल्या आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाकूय सांगलां आनी स्पेशल रिक्वेस्ट केल्या एमएलएक की हो एक वेहिक्युलर ब्रीज जावं न्ही जेणे करून तेंची गाडयो कितें आहा ते तेंचे सगळे घरा कडेन पावंक तांकां हांगा दवरून वयचें पडटा सगळें आनी सोर्स कितें आसा दुसरें प्रोविजन आनी तुमकां वचपाक बिचपाक आतां आनीक कांय ना तांकां पयलीं आसलें ते हितून तार आसली ते तारीन ते वयताले आनी हो एक फूट ब्रीज म्हणून तांकां बांदून दिल्लो आनीक तांकां सोर्स कांयच ना दुसरो सोर्स प्रोविजन अशें कांयच ना की बाबा फाल्यां सकाळीं हो सारको मॉडर्न पावलो जाल्यार आनी खंयसून वचपाक बीन तांकां एक फेरी बोट जाल्यार ती तार हें करची पडटली परत फेरी बोटीची फेसिलिटी ना पयलीं आसली हांगा लागताली मागीर आनीक ना ती ओके तशें कांयच ना आमी ऑलरेडी एका PWD हें केल्लें तेंच्यांनी आमकां लेटरूय धाडला पंचायती जी कोणाची जागा वयता ते आमी मागला म्हणजे कोणाचे सर्वे नंबर तेंच्यांनी हांव तेंच्या ग्रामस्थां कडेन मागता की तेंच्यांनी एनओसी दिवची म्हणून जेणे करून आमकांय फुडें हें करपाक बांदपाक हें फॉलोअप करपाक बरें पडटलें ते गव्हर्नर स्वता हांगासान स्पेशल गाडी धाकटी करून चलोवन व्हरून ते सायडीच्यान ताका गाडयेन भोंवडला तेन्ना सांग हय आनी आमचो मिनिस्टर सुद्दां येता वयता हांगा आतां 100 कोटीची वॉल हें केलें तेन्ना पासून येयला आतां पळोवपाक परत फुटपाथ एक केलें तेन्नाय येयला फावंडेशन केलें सगळी मिनिस्टराक सगळी खबर आसा आतां मागणी कितें आहा तुमची ह्या हेचेर आमचे हेची म्हणजे आतां लोकांक जर हें जाता ते म्हणटा आतां ब्रीज बंद करतात आमी तो एका सो तांकां मुवमेंट जावं हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन आमचे एमएलए आनी एका गोंय राज्याचे मंत्री आहा आनी तेंच्या कडेन मागता की तेंचे बेगींतल्या बेगीन फॉलोअप करून हो ब्रीज तांकां वेहिक्युलर करून बांदून दिवचो सध्या टेम्पररी हो बंद करता तुम्ही सध्या टेम्पररी आतां कोणाची जिवीत हानी जाली कितें जालें जाल्यार रिस्क कोण घेतलो फाल्यां आमी एक पंचायतीची नोटीस फाल्यां हें करून हांगा मारतले हय डेंजरस आसा म्हणून नोटीस मारता गांवच्या लोकां खातीर व्हेहिकल तर सारकीच बंद करपाची एक चलोन वचपा नाल्यार तांकां आनी येत ना न्हू फाल्यां भुरगीं आसपा लोकांचे कामाचे येता वयता ते आसता